हो हिंदुत्व सरकार म्हणटा आमच्या कोलवाळे श्रीरामाचे देऊळ आसा ते श्रीरामाच्या देवळाचेर जेन्ना थंयचो MLA निळकंठ अलंकार आसलो तेन्ना काँग्रेसीन आसलो तो तेन्ना हो रिजनल प्लॅन जाल्लो तेणे ह्या देवळा वयल्यान लायन उडलेली आसा 15 मीटर रस्त्याची देवळा वयल्यान जे देवळाचो स्ट्रक्चर पासून वयता आनी आयज सगळ्या शॉपांक थंय आसा त्या तांकां नोटीस येयल्ल्या कित्याक 15 मीटर आनी 25 मीटराच्या प्रोपोज रोडाच्या भितर येता म्हणून प्रोपोज रोडाच्या भितर देवळूय येयला जो हो बीजेपीचो सरकार जो हिंदुत्ववादी म्हणटा आयज जशें धालो खेळपाक बायलांक सोडपाक तो तयार ना तशी देवळां सुद्दां लोकांची मोडपाक हो फाटी फुडें रावपाचो ना सगळ्या लोकांक इतलेंच मागता की हें आंदोलन फक्त मेगा प्रोजेक्टा पुरती आमी मर्यादीत दवरया नाका हे आंदोलन हे 10 मीटर 15 मीटर 25 मीटरचे जे रस्ते आसा हे स्क्रॅप करपाक गांवागांवांत प्रत्येक तालुक्याने पावपाक जाय कित्याक हे जर अशेंच उरले लोकांचेर ही तलवार ही डेमोलिशनाची इलिगॅलिटीची तलवार लोकांच्या तकलेर अशीच उरतली फाल्यां हो दिल्लीकार येतलो हो 15 मीटर 25 मीटराचेर परमिशन घेतलो प्रोपोज रोडाचेर जे अलाउड ना पूण हे दितले आनी फाल्यां तो कंप्लेंट घालतलो की 15 मीटराचेर जी घरां आसा आपल्या बिल्डिंगेन 100 फ्लॅटां 200 फ्लॅटां तांकां गाडयो वचपाक जाम जाता तांकां ट्राफीक जाम जाता रस्त्याचेर लोक थंयसर ट्राफीक जाम करता गाडयो लायता कोणाचे दुर्गा येता कोणाचो क्रॉस येता कोणाची तुळस येता हो दिल्लीकार कंप्लेंट घालतलो आनी तेन्ना सरकार म्हणटलो लोकांक कोर्टान वचा कोर्ट म्हणटलो 15 मीटर रोड दाखयला घरा मोडा आनी हो सरकार म्हणटलो मोडा